हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय सगळीं. सो हो व्हिडिओ न्हू न्हवऱ्यांचो आनी करमला ओके आम काल केलोली. सो होप तुमकां लायक जातो म्हूण आनी डू लायक शेअर कमेंट एंड डू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चॅनल. सो 1/2 किलो रवा तो फुगोवन दवरता ओके हेका न्हवऱ्यां लागून पीठ मळपाक. सो हांव न्हू चून करता. सो हें न्हू हांवें आतां बेसन पयलीं भाजता कित्याक बेसन भाजपा न्हू चड टायम घेता न्हू तेका लागून ओके. सो हे मगे पीठ जाय तेला ओके आनी मातशें उगत आनी मातशें टॉल हें कोत्ता ओके आनी मातशें भाजीत तें आनी मागीर काडटा. मागीर म्हाका सोय जाय तेका सोय हांव थोडीशी भाजीत ती पयली ओके. आनी कॅज्यू नट्सां पावडर 5 घालताय म्हळ्यार हांव 5 घायना हितू ओके. हांवें फर्स्ट टायम केलें तेन्ना 5 घायलोलें म्हळ्यार आतां सद्या हांव कॅज्यू नट्सां पावडर घालतलें आनी इलायची पावडर आनी शुगर पावडर करून ओके आनी थोडेशें सॉल्ट. सो या हे पाट मातशें पीठ मातशें डिफरंट वेयान लाटताय आमी लायक रवा फुगोवन बीन तेशें कोन्न फर्स्ट टायम कोत्ताय एशें कोन्न तें मातशें क्रिस्पी आनी जावपा लागून. सो हांवें 1/2 किलो बेसना हेका न्हू एक अर्द नाल्ला ओड घेयलोलें. सो तें हांवें सोय फ्राय कोत्ता आनी तीळ हांव थोडेशें फ्राय कोत्ता. हें एक्चुली चड हें केलोलें. पावडर शुगर घालता लायक गोड जाव पर्यंत ती घालपाची कितू आहा ते ओके. शुगरा मेजरमेंट घेयन हांवें शुगर ग्रायंड कोन्न दवरल्या पावडर शुगर ती मिक्स करून तेच मागीर टेस्ट चोवपाचो. सो तितू हांवें आतां एलचे पावडर घायला. एलचे पावडर घायला हांवें एक स्पून अशें 1/2 स्पून अशें आनी तीळ घायलाय आनी शुगर घायल्या आनी सोय घायल्या. सोय 1/2 वड्याक घायल्या हें ओके. आतां हांव टेस्ट कोत्ता. सॉल्ट घायला आनी थोडीशी शुगर घालता. सो आतां रवा चून करता. मामा तितून आतां मीठ घायल्या 1 टेबल स्पून अशी आनी 1/2 किलो रवा घेयला तो ती फ्राय केला रोस्ट केला. मागीर कोकोनट घेयला तें एक 1/2 असो आनी तो मागीर रोस्ट केला आनी ते वेलची पावडर शुगर तीळ खसखस तें सगळें घालून कॅज्यू नट्सां बीन तें घालून चून रेडी केला. सो आतां तें पीठ मोठाय 1 किलो पीठ आमगेलें आनी 1/2 kg रवा फुगयलो तें 1/2 किलो पीठ मोठाय हा. तांती एक तांती घायला मैदा 1/2 किलो आनी सॉल्ट आनी नाल्ला रोस काडला. 1/2 वडे आमी नाल्ल हें केला आनी रवो 1 स्पून आनी पावडर शुगर
हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय सगळीं? सो आज न्हू हांव सावंड येयलां. अर्ली मॉर्निंग उठोन येयलोलें, 6 o'clock उठोन भायर सरलो हांव. आनीक माय ती आतां येतोली, तांकां 9 o'clock आपयला ड्रायव्हरा. आनी हांव येयलां आतां च्या बीन पिलां आनी रोप मेशनाक आयला. मागीर आतां मातशें हें करपा जाय म्हाका, हांव गोठ करपा वयता. थोडो दाखयता हा. लास्ट टायम केलोलो, मेशना आवाज येता आसतलो मातशें. आनी गोठ मुट्टून लास्ट इयर हांवें केलोलो तोच सेटअप हांव परत कोत्ता. हे पाट मातशें डिफरंट करपा चिंतलोलें, म्हळ्यार टायम पावना क्रिएटिविटी करपा. आनी हांव दाखयता तुमकां हांवें कितें कितें केलो तें. ओके, लास्ट टायम. सो तेंचे हांव कोत्ता, तेंचे हांव परत कोत्ता. सो न्हू तें एक्चुली मायगे रुमान टेबल आहलो न्हू, तेजेर कोत्ताय आमी. तें टेबल दाखयलें न्हू तेजेर कोत्ता हा. आनी हांवें थोडे सामान न्हू हांवें केलें ते पाटी मगे DIY केलोलें. हाय गायज, सो गोठ कंप्लीट जाल म्हगेलो. आनी लास्ट टायम केलो तोच हांवें दाखयता. ओके, हांव जस्ट देव मांडून हांव तुमकां दाखयता फायनल लूक. आनी मागीर रातीको दाखयता, लायक लायट्स बीन घालून कशें दिसत तें. ओके, कित्याक आतां दिसा कांय दिसती पडना न्हू, तेका लागून हांव एक्सप्लेन कोत्ता हांवें कितें करून DIY बीन केलें तें. सो हें घर न्हू कार्बोर्डा केलां. आनी हे कोकोनट ट्रीज पळय आहाय न्हू, ते मोटू हांवें फ्लिपकार्टाचेर ऑर्डर केलेले लास्ट टायम. आनी हे मोटू कार्पेंट्री. ओके, आनी हे स्टिक्स मेळटाय आयस्क्रीम स्टिक्सा भाशेन. सो तेंचे हांवें ब्रीज केलोली. आनी हें पळय थर्माकोल आहा तें मगे ट्रेडमिलाचें. सो ट्रेडमिला हें सगळें ट्रेडमिला येयलोलें. ग्लू गनान स्टीक करून गॉरेज केल्या हांवें ती. आनी पेंटींग बी मारला. आनी चेरी ब्रीज केल्या ही. आनी बोट मोटू आमी हनीमुनाक गेलो न्हू, सो थिंगसोन हावज बोट हाडलोली. सो ही हावज बोट. सो एक किंग मगे बोटीन येता आनी हे मागीर बोटीनूय येतो अशें. सो ही गॉरेज तेंगेली. ओके, आनी हिंगे क्रिसमस फातर लायला. आनी ही बेग गेल्या थिंगसोन वचपाची गोट्या एंट्री. हें आमगेलें रिंग होल्डर, हें आनी हें. ओके, सो तें हांवें नेस्ट काडून हिंग दवरलां. आनी हें गोटें अशें कोन्न. आनी हें ग्रासां मेळटा, ही ऑनलायन ऑर्डर केलेली मेळटा. ओके, हिंग मातये बीन कांय करूं मेळना म्हूण. आनी हें गोरवां गोठे असो. सो शीप सगळीं हिंगा अशीं तीं वयताय चोवपा. आनी गोठकारांगे घर, म्हणजे हे शीप पळय पोसताय न्हू तेंगे घरां कळना तुमकां. हें हांवें कार्बोर्डा केलां आख्खें DIY करून. आनी हे चिमटे,
कलरफूल हे म्हाका मगे नेबरान दिलोले करून सो लायक दीस ही लायट घायले स्टाराच्यो ती मोदे बॅकग्रावंडा बुकिला ताका बांदून घालून दवरलो आहा न्हू ताका लागून आतां क्रिसमस फादर दिसपी पड न्हू तो एक लायला आनी हितींग एक धाकटेशें क्यूट लायला आनी लायट्स बीन हांव मागीर रातीको दाखयता ओके आतां हांव रांदपा वयता रांदीत तें हांव दाखयना सगलें हेचो हांव पॅक करपा जाय माय बीन येयली माय बीन दाखयता तुमकां राव हॅलो कोहिना बाय हांव न्हिदता भितर हां चलस चेरी हां ओके ती न्हिदपाव गेली तेगे एसलो टायमा अशें करून न्हिदपाचें चल मागीर ओके हांव मागीर रांदता कोत्ता हें अनपॅक कोत्ता मेड आपयलो आहा कामां ती देंपरां पळयतली सगळें म्हाका जाग्यार लावपा जाय आख्खें घर मॅस जालो हांवें गोट्या सगळें सामान हाडलो तें हाय गायज सो आमचें मगे जालें हांव बाजरान गेलोलें शॉपिंग करपा मेड येयलोली ती निवळ कोन्न गेली आनी मगे डेकोरेशन रातीको दाखयता तुमकां केश दिसोता तें हे हाफ kg साखर घायल्या आनी 250 ग्राम न्यूट्रलायज बटर घायला ओके मेल्ट करून आनी तें मिक्स करता आतां नाल्ल हांवें 3 घालता हाफ किलाचे पूण 2 बारीक आहलो मो हांवें तितून 4 नाल्ल एड केले हाफ किला तें मिक्स केलें म्हणटरी आतां हांव तितून 7 सांती घालता हांव नॉर्मली हाफ kg 6 घालता म्हळ्यार हे पाटी हांवें 7 घायलें आनी बेकिंग पावडर बी हांवें कांय यूज केलें ना तितून एलची पावडर घायला आनी वेनिला एसेन्स घायला आनी सोय न्हू मातशें मिक्सरान मारलो हांवें बारीक आनी अशें करून रेडी जाता मागीर ओके आनी थोडेशें सॉल्ट उडोवपाचें ओके आनी मागीर हांव तितून हाफ kg रवा एड करतलें सो काल राती व्हिडिओ घालपाक म्हाका मेळना सो आख्खो व्लॉग हांव एकू कोत्ता कंबायन ओके सो लायक ताळ मातशें गेलो म्हगेलो एवरी मॉर्निंग हेंच सीन आसता ताळ सारको गायब जाता आय एम श्योर सगल्यांगेर जाता आसतलो ह्या दिसांनी आतां ओवन प्री हिटार दवरलो हांवें भात करपा घालता म्हगे भात हें सो तें भात हें हाफ किलो तें हाफ किलो रवा हाफ किलो हाफ किलो शुगर 250 ग्राम बटर घेयला हांवें न्यूट्रलाइटा बटर यूज कोत्ता हांव तो घेयला हांवें एक ब्लॉक 250 ग्रामाचो आनीक तितून थोडेशें सॉल्ट आनीक कॅज्यू नट्स घायलाय ओके आनीक हें बटर घायला 7 एग्स घायले हांव नॉर्मली हाफ kg न्हू 6 एग्स घालता म्हळ्यार हे पाटें 7 घायले ओके आनीक बेकिंग पावडर बेकिंग सोडा कितें जाय जाल्यार तुमी घाले म्हळ्यार हांव घायना आनी वनिला एसेन्स घायला हें ओके आनी कांय घायलें ना इतलें तें मिक्सरान मातशें मारलां साखर मातशें बारीक तें सोय मातशें बारीक केल्या मिक्सरान आनी ती घायल्या आनी रवा आनी वेट इनग्रिडियंट्स म्हणटरी एग्स बटर आनी शुगर तें बरें करून बीट केलां पयलें आनी थोडी इलायची पावडर घायला ओके तेंच इट आनी कांय ना आनी हेजे बेकिंगा रेडी सो
सो माय यूट्यूब फॅमिली, आय होप तुमको व्हिडिओ लायक जाला आसता म्हण. आनी इफ यू लायक एनीथिंग इन दीस व्हिडिओ, डू लायक, शेअर, कमेंट एंड डू सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. एंड सॉरी काल म्हाका व्लॉग घालपाक मेळ्ळो ना कित्याक आय वॉज टू मच बिजी एंड टायर्ड. काल म्हाका एक सेकेंडा देखून मातशें बसपाक सुद्दां टायम मेळ्ळो ना कित्याक सगळें रांदता कोत्ता आनी पॅकींग कोत्ता म्हणल्यार टायम गेलो. मागीर तेंपरांबर मेड येयली. मेड येवन ते बरें मातशें रावलें कोलें. बाजरां गेलें. बाजरां सोयेन भातां रेडी केलां. कितें मेळटा तेशें कोन्न शूट केलां. सॉरी कितें मिस्टेक्स आहाय जाल्यार पयलें सांगोता. आनी आय होप तुमगे रेसिपीजूय लायक जाला आसता म्हण. इन डिटेल चोडूय दाखोवपाक मेळना. केन्ना हांव इन फ्युचर परत कोत्तोलें हाडटोलें तुमकां स्पेशली डेडिकेटेड व्हिडिओ अशें. ओके. आनीक नोवरी बीन टेस्टा बीन बऱ्यो जालोल्यो. भातूय बरें जालोलां आनी सगळें स्वीट डिशीज बरो जाला. ओके. आनी होप तुमकां हें लायक जाला आसता म्हण तेका लागून. ओके. सो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता. बाय गायज. सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग.